Big Tycoon brings to you settlement plot at Dhargal near main Goa to Mumbai highway. Just 4 kilometers from Mopa Airport, price starts from 12,000 rupees to 13,000 rupees per square meter. I'm your sweet play, Moga Tujadhara, art and culture of Goa, and is Saraswati Vidyalaya, and the Jod Palwan Godor Akta. हाजे मुख्य कारण आसा कि सातिसावो नॅशनल गेम्स जे आसा ते आतां गोंयांत जावपाचे आसा. खुबशा लोकांक ताचे बद्दल कांयच इन्फॉर्मेशन ना. सो ते इन्फॉर्मेशन तळागळाक पावचे, गोंयांतल्या कोणशा कोणशाक पावचे असो एक उपक्रम गोवर्मेंटान राबयलो, ताजेच आमी भाग आसात. आमचे सुमार 25 भुरगीं हातूंत वांटेकार जाल्यात. आतां पर्यंत आमी तो सारस्वत विद्यालयान प्रेजेंट केला, आज आमी तो झेवियर्सान प्रेजेंट करतात, तशेंच फुडें आमी तो स्वामी समर्थ मठ शिवोले हांगासरूय करपाचे थारायल्ले आसा. हो स्ट्रीट प्ले डायरेक्ट करपाक आमकां बाय ज्योती बाकर आमचे ड्रामा टिचर आसा, तिणें मदत केल्ली आसा. मॅडम, कितें कॉन्सेप्ट आसा प्लेच्या फाटल्यान, कितें मॅसेज दिवंक सोदता? मॅसेज हो आसा की सगळीं भुरगीं आयज काल मोबायलांनी गुंतल्यात, सो त्या गजाली कडेन न वता स्ट्रीट प्लेच्या रुपान तांकां जागोवपाचो एक यत्न करपाचें थारायला. आनी ह्या हितूंतल्यान स्ट्रीट प्लेंतल्यान आमी वेगवेगळे कॉन्सेप्ट्स दाखयल्यात, वेगवेगळे गेम्स दाखयल्या, आनी ते गेम्स दाखोवन भुरग्यां कडेन जाता तितलें पावोवपाचें, माउथ पब्लिसिटी आनी ह्या वेगळ्या माध्यमांतल्यान पावोवपाचें, स्ट्रीट प्लेच्या माध्यमांतल्यान पावोवपाचें आमचो उद्देश आसा. डिपार्टमेंटान आमकां ही संद उपलब्ध करून दिली आनी ताच्या खातीर आयज आमकां स्कुलांतल्या भुरग्यांक घेवन हे प्रेजेंट करपाक मेळटले. तशेंच स्ट्रीट प्लेच्या ह्या माध्यमांतल्यान जे गेम्स लोकांक खबर ना ते लोकां मेरेन पावोवपाचो हेतू आसा. आनी हेतूंत हांवें भुरग्यांचो बरो वापर करपाचो प्रयत्न केला. पळोवया आतां ते आयज तुमी पळयतले स्ट्रीट प्ले कशा पद्दतीन तो हांवें ते कॉन्सेप्ट जे आसा, जे टॅक्निकल गजाली आसा भितरल्या, त्यो भुरग्यांच्यो यूज करून स्ट्रीट प्लेन कसो ताचो वापर करून घेतला आनी तो लोकां मेरेन कसो पावोवपाचो यत्न करता ते तुमकां दिसतले. तुमी पळयल्यार डिजिटल वर्ल्ड फुडें चललेलें आसा, टॅक्नोलॉजी चड फुडें चललेली आसा. मोबायलाचो कितलो हेतून हातभार लागलेलो आसा? कित्याक आमी पयलीं म्हणटाले की पयलीं पालक म्हणटाले, टिचर्स म्हणटाले की मोबायल यूज करूंक खावना. मागीर जेन्ना ऑफलायन ऑनलायन क्लासीस स्टार्ट जाल्यो तेन्ना मोबायलाचो वापर जालो, तेच्या वयल्यान भुरगीं शिकोंक लागली. आयज कशे तरेन तुमी पळयता मोबायल आनी भुरग्यांक? सी, मोबायल ज्या जाग्यार यूज करपाक जाय ते करपाकूच जाय, पूण ताचो वेळ सबंद दीस मोबायल घेवन बसप, दीस इज नॉट करेक्ट. आयज काल गेम्स सुद्दां मोबायलाचेर खेळ्ळे वतात, चॅस, कॅरम, इवन क्रिकेट, इवन फुटबॉल, एवरी गेम इज ऑन द मोबायल. सो आय रिक्वेस्ट ऑल द यंगस्टर्स, तांकां हांव एक विनवणी करता की गांवांतल्या मातयेचेर जे खेळ चलता कसलेय आसूं दे, इवन लगोरी आसा, मागीर कोयणेबाल आसा, आनी खंयच्यो सर त्यो वेगवेगळ्यो गड्ड्यांनी आसा, गड्ड्यांनी काबलांनी आसा, ह्यो कितल्योश्योच गेम्स आसा ज्यो मातयेर खेळपाक मेळटा. आमी आयज माती आनी कितें म्हणटा तें लायफ जें आसा तें विसरलेलें आसा. ऑलमोस्ट वी आर इन द मोबायल, यू नो, 10x4 इंचाचे स्क्रिनीर उरला आमचें तें लायफ कितें, सो तें थंय न उरता, मातयेर येवपाची गरज आसा. आनी तोच मॅसेज ह्या हितूंतल्यान स्ट्रीट प्लेंतल्यान दिल्लो आसा. पालकांक कितें मॅसेज आसा? केन्ना भुरगो जिद करता आपल्याक मोबायल जाय, बाबा एक 7वी 8वी जाली की आपल्याक मोबायल जाय म्हणटा, तेचो पालक खंय तरी नाइलाज लागता आनी मोबायल दिता भुरग्यांक. दिवपाची गरज आसा, बिकॉज वर्ल्ड इज चेंजींग. सी, वी हॅव टू डिजिटलायज, हें आसाच, पूण तेचो वापर जशें आतां आमच्या माननीय पंतप्रधानान सांगलां की डिजिटल फास्टिंग करप, तें तितलेंच गरजेचें आसा. सो ह्यो सगळ्यो गजाली वर्कआउट करून तो वापर करपाक जाय कंटिन्युअस. पळय, खंय ते गजालीक दोन बाजू आसता, एक बरी आनी वायट. सो तो बरी आनी वायट हेचो बॅलन्स सादून जर केलें जाल्यार खूब बरें जातलें. आनी होच मॅसेज आसा पालकांक की तितून बॅलन्स सादपाचो प्रयत्न करा. ऑटोमॅटिकली भुरग्यां कडेन नवीन नवीन गजाली दीत रावा. मोबायल दिलो ही नवीन गजाल न्हय, तातूंत क्रिएटीव कितें तरी घडटलें अशें भुरग्यांक कितें तरी खाद्य दीत रावा, भुरगीं ऑटोमॅटिकली क्रिएटीव वर्ल्डान जगतलीं. टॉपीक आसा नॅशनल गेम्स. ह्या फावटी 7 दिसा नॅशनल गेम्स जाता गोंयांत, ते आमी सगळ्यांक अवेर करतात की तुमी सगळ्यांना पळोवपाक. कितली भुरगीं पार्टिसिपेट करता हितून?
20 भुरगीं. तशें आमी पयलें टिचरीन म्हटलो की आतां खंय तरी टॅक्नोलॉजी वाडल्या आनी भुरगीं जीं आसा पळय ते पयलींचे ट्रेडिशनल कल्चर जे आसा भुरगीं जे लगोरान खेळटाली हायड एंड सीक खेळटाली धरच्यांनी खेळटाली हे सगळें विसरून मोबायलान गुंतलेली आसा. तूं कितें म्हणूंक सोदता ह्या हेचेर मोबायल कितलो गरजेचो आसा सद्या वो कितलो गरजेचो ना कसो वापर करपाचो? सध्या खंय खंय प्रोग्राम्स तुम्ही केला शूट प्लेचो? आतां 21-22 नोव्हेंबराक मोगा सुरू जाता, म्हळ्यार आपलो नॅशनल गेम्स सुरू जाता. सो ताजेर आमचो स्टेट प्ले आशिल्लो. कित्याक आतां भुरगे चडशे आसा ते मोबायलान गेमी खेळपाक हे आसा. सो हे आमचे अशे पयलींचे ट्रेडिशनल गेम्स आशिल्ले, ताबलांनी म्हण, गड्ड्यांनी म्हण, धरच्यांनी, लिपच्यांनी, ते सगळे आतां सगळे विसरून गेले. इवन थोडे शब्द अशे आशिल्ले जे हांवें पयले फावट आयकले. कित्याक आतां हांवूय शिकता आनी ह्या स्टेटीन आमी दुसऱ्यांकूय सांगूंक सोदता की असले गेम्स आसात त्यो खेळात, मोबायलांतल्यान भायर सर. मोबायल सोशल मिडिया म्हणटकूच चडशे भुरगे ते नाका आशिल्ले पळोवन क्रायम करूंक लागतात चडशे. कितलेशेच केसी आयल्या गोंयान पयलीं, म्हळ्यार खूब वायट केसी जाल्ल्यो आसा. सो आतां तातूंतल्यान त्या भुरग्यांक भायर काडून आमी नॅशनल गेम्साक वचत, म्हणजे जी टॅलंट आसा तो दाखया दुसऱ्यांक. तुमी वायट कितें केलां तें विसरून तुमी फुडें सरात, हें सांगपाचें हें आशिल्लें. आनी खूब मजा आयली, आमकांय खूब शिकपाक मेळ्ळें आनी दुसऱ्यांकूय अशें सांगपाक, म्हळ्यार दुसऱ्यांक कळोवन दिवपाक, म्हळ्यार तांकां जाणून जाणीव करून दिवपाक खूब बरें दिसता. मेसेज दिवं सोदता की आतां पळय आमी आतां गेम खेळूं शकता, इतकेशी गेम आले, आतां फिजिकल एक्टिविटी जाता. आतां ते भुरगे आतां मोबायलांत रावतात, तेजे आतां दोळ्यान परिणाम जाता, तकलेन परिणाम बीन जाता. ते आतां फिजिकल गेम खेळून आमी फिटनेस आमी दवरूं शकता आमची. आनी मोबायल आमी कमी यूज केलो जाल्यार आमकांच बरें फायदो आसा. आतां अशें आतां स्कुलांनी वयतात, स्कुलांनी ते होमवर्क बिमवर्क दिता ते आतां मोबायल इतके हे केल्यार चलता, पण चड ओवर यूज करत नासता. आमी पयलो की आदल्यो ज्यो पारंपारीक गेमी आहा त्यो खंय तरी भुरगीं विसरता आनी आतां न्यू टॅक्नोलॉजी स्टार्ट जाल्या म्हणून सगळे मोबायलाचेर गेमी वगैरे खेळटा. तुका कितें दिसता की पयलींची ज्यो गेमी आसा त्यो परत भुरग्यांनी सुरवात करच्यो? हय बिलकूल, म्हणटा आतां पयलींची गेमी आसल्या तेणी आनी चड फिटनेस बीन वाडटा आनी घाम बीन येता जाल्यार तेन्ना तांची हे कशी आतां फिटनेस एक गावता. मोबायलाच्या माध्यमांतल्यान लोक घरांत बसता आनी हालचाल जायना हांगाची, तेणी आनी फिटनेस वाडटा आनी चड जावपाक बीन जाता, मोटो बीन जावपाक जाता न्हू. म्हणून आतां मोबायल इल्लो कमी करपाचो. आतां आमी शिकले ते मेसेज दिवपा खातीरच गेला आमी आतां शिकले.